सर भजनी सप्ताह सोहळा चालू हा मग लक्ष्मी टेम्पलान तुमकां कितें सांगचें दिसता? ह्या 127 वर्साच्या सप्तकाक निमंत्रीत सगळ्यांक प्रणाम. आयज आमचो भाटीकार समाजाचो प्रोग्राम चालू आसा. भाटीकार समाज म्हणजे ह्या पणजेंतलो एक भाग जेका भाटीन म्हणटाले. सो थंय हांगा सुपारीची झाडां असली म्हणून ह्या सगळ्या एरियेचे नाव पडलें भाटी. म्हणून ह्या समाजान फुडें सरून एक पार म्हणजे 24 वरां 9 AM ते 9 AM दुसरो दीस हो एक फुल पार आमच्या समाजाक घेतलेलो. हितून आमी अशे खुबशे फॅमिली आसा ज्यो एकठांय येवन हो सप्ताक करता. आता 127 वर्सां जाली की आमी ह्यो फुडाकार घेवन आमचो पार आमी वेवस्थीत पाळटा. ह्या वर्सा मातसो चड उत्सवान आमी प्रोग्राम केला ऑल टुगेदर. आणि हे आयचो एक सक्सेसफूल हे म्हणजे प्रोग्राम म्हणजे हो अक्षय नायकाचो जेका बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळा. हांव सगळ्यांक निवेदन करता की असोच सगळी वर्सां येवन आमच्या प्रोग्रामान भाग घेवचो आणि सगळ्यांचो धन्यवाद करतो. सर तुम्ही हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? ना खरोखरच हे आयज पळय जे हे फुडाकार घेवन हे एक समाजाक एक नांव लौकीक कशें आहा. म्हणजे भाटीकर समाज हो कितली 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 वर्सां जाली हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा जे सप्ताक. आणि ती प्रत्येक वर्सा हे जे योगेश नायक हे आमचे जाण आसा एडवोकेट यांची फॅमिली ही फुडाकार घेवन करताली. पण तेजी अशी एक इच्छा जाली ह्या वर्सा की सगळ्यांक बरोबर घेवन जे सगळे जे समाजाचे घटक आहात तांकां बरोबर घेवन हे भाटीकार म्हणजे हेजो उल्लेख कितें. भाटीकार म्हणजे एक भंडारी समाजाचो एक भाग. म्हणजे हे पणजेचो एक भाग हे भंडारी समाजाचो एक भाटीकार म्हणजे एक भाग आसलो भंडारी समाजाचो. त्याच्यामुळे त्याच्या घरान जे जाणटे आसले आमचे म्हणटू बाबला मोर्तो नायक जावं तेंचे वडील आसले तेंची सगळी फॅमिली आसली तेंच्यांनी हे फुडाकार घेवन हांगा हे प्रत्येक वर्सा ते आपूण स्वताहून हे कार्यक्रम फुडें व्हरताले सप्तकाचो. कित्याक आयज महालक्ष्मीचे हे जे स्थान आहा हे खरोखरच हे म्हणजे एक देवदेणगी. म्हणजे कोणाचो हांगासर पांव लागप म्हणजे तूं देवीचो आशिर्वाद तुका मेळटा. आयज योगेश आमचे नायक बाबा म्हणजे चोपडेकार आहा तशेंच आमचे बरोबर आयज आमचो अशोक नायक आहा किशोर आहा सगळे मिळून हांगा सगळे आमी जमलेले आहा. हांव तेंचे सगळ्यांचे समाजाच्या वतीन अभिनंदन करता. आणि अशेंच वर्सान वर्स तेणी जो आतां हो 127 वर्सां जाली हो जो कार्यक्रम तेंच्यांनी फुडें घेतला हेच्या परस फुडल्या वर्सा दबाज्यान तेंच्यांनी करचो. आमचे सहकार सदांच हे भाटीकार समाज म्हणजे भंडारी समाज हे आमकां कळून येयला. आणि आमी हे संबंद आतां हे फुडाकार घेवन तेंचे बरोबर आमी सदां आसतले. आणि हेजो लाभ संबंद समाजाच्या भाविकांक हांगा येवन घेवचो. तशेंच आतां सांगला ह्या वर्सा आमचो अक्षय नायकाचो कार्यक्रम हाडला. भरगून सगळ्यांची बरी उपस्थिती आहा तेन्ना हांव सगळ्यांचे हेंचे अभिनंदन करता. तर तुम्ही हांगासर आहा तुमकां कितें सांगचें दिसता? सांगा न्हू कितें सांगचें दिसता तुमकां? तुमी खूब पयलींच्यान येता हांगासर. आज आम्ही मुद्दाम आमकां डॉक्टर योगेशान आमकां आमंत्रण दिलें आनी आमी फुडें साकून आमी मुद्दाम ह्या सप्तकाक येयले. हांगा म्हजो मामा बाळकृष्ण नायक होय हांगा आसतालो सप्ताक. हांगेलो मावसो आसतालो आनी तेगेले मावसाचे आतां नातू सुद्दां हांगा येयल्ले आसा. आनी पोर्चुगीज टायमाचेर येदो व्हडलो सप्ताक करप हे कोंकणांनी एक 4 जाणां एक जावप पासून त्या वेळाचेर दिनाशिल्ले. पण हांव खरें अभिनंदन करता बाबलो मोर्तो नायक आनी तेंचे फॅमिलीचे की तेणी हो कार्यक्रम जो आसा इतली वर्सां 127 वर्सां करप म्हणजे कोंकणांनी देवान तेका लागून देवान महालक्ष्मी तें कांयच कमी करूं ना. जे वेवस्थीत आहा तेंचे थोडे लोक सोयरे जे आहा ते भायर आसा पूण तरी आसतना तेणी हो कार्यक्रम सोडलो ना. आज आमकां मुद्दम उमेद जाता की आमी इतले वर्सां नंतर हांव ल्हानपणान हांगा येतालो मामा वांगडा पण इतले वर्सां नंतर आज हे योग मेळ्ळो. पूण म्हणटा पळय देवाची हे आशिर्वाद शिवाय तूं थंय पावोंक शकना. आज महालक्ष्मीचो आमकां सगळे आशिर्वाद मेळ्ळो म्हणून आमी हांगा पावले. आमी देवा कडेन मागुया की हे पणजेकार जितले लोक आमचे समाजाचे आसा तेणी तांकां आयुश्य आनी असो कार्यक्रम करपाक एक बुद्धी दिवची आनी असोच कार्यक्रम तेणी करचो अशें हांव देवा कडेन मागता.
दत्तप्रसाद या काय साहेबा तुमकां कितें सांगता तुमी हांगासर आहा अभिमानाचो विशय म्हणल्यार जाता म्हाका योगेशाची आजी आनी म्हजी आजी सख्यो भयणी आनी आमच्या घराण्यांक हो मान मेळटा एक बरे रितीन ताजी फॅमिली हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आनी ताका आज हांव सांगूंक सोदता की आमचे कडल्यान जें कितें सहकार्य होच कार्यक्रम न्ही महालक्ष्मीच्या जेवण आमच्या समाजा खातीर जी कितें सेवा आसता ती बरे रितीन घडोवन हाडपा खातीर म्हजे कडल्यान जें कितें सहकार्य जाय पडटलें तें सदांच ताका मेळटलें तशेंच आमच्या पणजेच्या सगळ्या लोकांक आवाहन करता की आमचे जे कितें धार्मीक कार्यक्रम आमच्या समाजाक हांगा दिल्ले आसता तेन्ना सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन पार्टिसिपेट जावपाची सामकी गरज आसा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता श्रावण म्हयन्यान जें कितें आज आमी कार्य जें घेतलां आतां सगळे जे भाविक हांगा येतात सगळ्यांक शुभेच्छा दिता थँक्यू